हांवें न्हू आज सकाळी व्हिडिओ पळयलो एक आनी व्हिडिओ कितें पळयलो की आमचो शंकर पळजी जो वास्कोचो आहा तेणें आपल्याक एक राखणकाराचो पेहरावो घातला आनी तो मागता बरें अभिनंदन म्हाका दिसलें तेजें बरें काम दिसलें तेजें आनी एक देवाच्या भशेन एक भुमिका करून तो सगळ्या लोकांक जागृत करता अशें दिसलें खंय तरी दिसना काय की देवूय असोच थंय रानान भोंवताना तडपता आसतलो दिसना काय दिसता आनी म्हणूनच एक कोणाच्या रुपान तरी हे जागृत करपाक लागून देवानूच शंकराच्या मनान घातलें काय कितें आतां कोणी तरी खंय तेजी कंप्लेन केल्या कित्याक केली म्हाका ते कंप्लेन केले ताका एक सांगीन दिसता आनी ताका कॉमेंट्स मारता पळय ताकाय सांगीन दिसता बाबा जेन्ना डुकराचें मांस खावपी गायचें मांस खावपी तो मावीन गुदिनो आरती वळोंक तुमी काडून आरती तेज्या हातीन दिली तेन्ना लज दिसली ना रे हिंदू धर्माचें कांयच जालें ना रे अख्खें जंगल जळयलें तेन्ना तुमकां हिंदू धर्माचें कांयच जालें ना रे सिद्धी नायकाक रेप जालो मर्डर जालो 5 वर्साच्या चेडवाक रेप जाता बायलांक मणिपुराक सगळ्यांक मारून हिंदू धर्माच्या बायलांकूच नागडे करून तांकां रेप केले वता तेन्ना तुमकां कांयच जायना रे हिंदूच रे हिंदूच तुमी तेन्ना तुमी त्या रावणा वांगडा आसता त्या दुर्योधना वांगडा आसता जेन्ना अशें कितें जाता पळय तेन्ना त्या दुर्योधना वांगडा आनी त्या रावणा वांगडा तुमी आसता आनी आतां कोणी तरी देवाक जागृत केलें अभिनंदन एक पेहरावो करप एक आर्ट्स तेका लागून कॉमेंट्स मारून कितें इलेक्शनाक लागून कितें खासदारान जावपाक रावल्या तेंच्यांनी कितें पयशे चड बी दिल्या म्हणून हे सगळे नाटकां करता ही नाटकां करता ती कलेची जर भावना तुमकां कळना जाल्यार फायदो कितें आसा ती नाटकां बंद करपाची ते देवाचें रूप घेता ते बंद करपाची शिगम्यांक पळय कोण साई जाता कोण आनी कितें जाता कोण दुर्गा जावन येता हांकां सगळ्यांक बंद करा मरे कित्याक तुमचें कल्चर दाखोवंक सोदता कितें रॉंग केला म्हणून शंकरान म्हणून इतलो बोळ मारून कंप्लेन करूंक जाता आनी कंप्लेनूय म्हणून कोण घेता रे कंप्लेन कित्याक घेता कितें जालां म्हणून अशें तुमी खंय दुखावले ते म्हाका मातशें सांगा तुमी खंय दुखावले ते तुमी खंय दुखवता ते सांगा तुमच्या देवा धर्माक कोण तरी भलतोच येवन आरती करता ओवाळटी करता तुमच्या हिंदू धर्माच्या बायलांक आपल्याक जाय जाय घेवन भोंवता तुमकां कांय दिसना रे कांय दिसना तेन्ना तुमचो स्वाभिमान गेलो तेन्ना तुमची मीपणां गेलो तेन्ना तुमकां हांव केन्ना मरे असले उलयना म्हाका धर्मा बद्दल उलोवपाचें ना हांव एक सादें सिंपल सोशल वर्कर म्हाका सगळी जाती एकूच लागला हांव दोनूच जाती मानता एक बाय एक दादलो आनी हे दोन जातीक लागून कितें हेल्प करपाक जाय तें आमी करता हे असले नाका जाल्ले उलोवन न्ही दुसऱ्यांक त्रास करून न्ही करप न्ही तेजी भुमिका खरी म्हणून जाल्यार उठाव कशी दिली खंय तरी तुमकां खटकले काय खंय तरी तुमकां मार बसलो काय म्हणून तुमी हें करता काय खंयचे तरी पार्टीक तेणें जय जयकार केलो म्हणून तुमी हें केलें काय ना पर्यावरणाक लागून उलयलो सगळे आमकांच लागून उलयलो तो तेणें काय रॉंग करूंक ना ना तुमच्या आवयचेरूय बोट धरूंक ना तुमच्या भयणीचेरूय बोट धरूंक ना अरे जे तुमच्या आवयचेर आनी भयणीचेर बोट दवरता रेप करता त्या लोकांक हिंदू धर्माचे विचार मरे मेल्यानो तें जायना कोणाच्या फाटल्यान लागता अरे हे एक्टिविस्ट आसात आमी म्हणूनच तर तुमकां 4 गजाली कळटा नाजाल्यार तेंय कळचें ना अंधभक्त मेले तुमी अंधभक्त अशेंच तुमी मरतले आनी तुमच्या वांगडा आमकांय बी घेवन वयतले मेल्यानो देव बरें करूं.